बाजार मांडलेलो आसा हो आमच्या पेडण्या तालुक्याचो आसा, जे आयज आमच्या पेडण्या तालुक्याचे आमच्या जीत हो पावोंक ना जाल्ल्या कारणान ताका लागून आयज सगळे हांगासर महिला आमच्या मांद्रेची आनी आमच्या पेडण्याची आसा. हांव तांकां खऱ्यांनीच मनाक काळजासून पयलीं कॉंग्रेच्युलेशन करता, कित्याक जे आयज तेंच्यांनी आपली खऱ्यांनीच जी मेहनत जे इतल्या दिसांनी तेंच्यांनी मेहनत करून आयज हे आपल्या स्वताच्या हातीन जे हांगासर पदार्थ हाडलेले आसा, जे आमच्या चवथीक आमी सदांच घरा करतात ते पदार्थ आयज थंय हांगासर विक्री करपाक हांगासर हाडलेले आसा. आनी खूब बरें दिसता जी महिला मंडळ जी सेल्फ हेल्प ग्रुप्स हे फुडें सरतात तेन्ना खंय तरी हें दिसता कितें एक सदांच म्हणटाले कितें दादलोच कमोवंक शकता म्हणून सदांच म्हणटाले, पूण ना, आतांच्या जमान्यान म्हाका दिसता जी महिला खूब फुडें सरलेली आसा आनी तेंच्यांनी खऱ्यांनीच आपले स्वता हें दाखयल्लें आसा. आयज हांव तुमकां म्हणना कितें आयज हे स्वताच हातीन करता ते बाकीचे पदार्थ आनी तशेंच खुबशे ते म्हाका हँडलूम्सूय बी हँडलूम्स ते हातीनूय खुबश्यो साडयो म्हणनाका, तशें आमच्या शॉल म्हणनाका, खूब भाशेंनी आमच्या महिला आयज आमच्या खूब हेतूंनी फुडें सरलेले आसा. कित्याक जे आयज आमच्या बीजेपी सरकार जो आमचो डायनॅमीक सीएम आयज ह्यो खऱ्यांनीच बऱ्यान बऱ्यो ह्यो स्किमी आमच्या सेंट्रलासून हाडटा आनी ज्यो आयज आमच्यो स्किमी आमच्या महिलांक जे आयज खऱ्यांनीच गरज आसा, ज्या महिलांनी आपल्या स्वताच्या पांयाचेर उबे रावन जे आपली चूल हे आपल्या घोवाक सपोर्ट दिवपाक एक ती फुडें सरतात आनी ते खूब उमेद दिसता अशें तेंच्यांनी फुडें सरचें. जे गव्हर्मेंट आयज तुमकां इतलो सपोर्ट दिता त्या गव्हर्मेंटाचो सपोर्ट घेवन ज्यो स्किमी घेवन तुमी फुडें सरचे आनी तुमकां कसलोय आदार सपोर्ट जाय जाल्यार मांद्र्याचो आमदार आसा तशेंच हांवूय हांगासर आहा जाल्यार तुमी कसल्या हेका भिवपाची गरज ना. सदांच सीएम म्हणटा तें हांव तुमकां सांगूंक सोदता, तुमी कोणूच महिला मांद्र्या तशेंच पेडण्यां दोनूय हेतून आमी सदांच तुमच्या वांगडा आसतले दोनूय आमदार. तशेंच तुमकां सांगूंक सोदता जे आयज तुमी करतात तो खूब उमेद दिसता, अशेंच तुमी फुडें सरचे. जे आयज आमच्या ब्रेस्तार आसा हांगासर आमच्या हांगासर ब्रेस्तारचो पेडण्यानूय बाजार लागता, पळोवंक गेल्यार खूब हांगासर महिलाय दिसता ज्यो आजयो दिसतात आमच्यो, त्यो खूब फ्रुट्स हाडटात, बाकीचे भाजी हाडटात, पूण ती ही मेहनत खऱ्यांनीच स्वताचो आपलो घाम गळोवन ते आपलो कश्ट करतात आनी हे खऱ्यांनीच मेहनतीचे पयशे आनी तेंच्यांनी अशेंच मेहनत करीत रावपाचे आनी जे पळय सपोर्ट आसा गव्हर्मेंटा तर्फे तसोच म्हाज्या तर्फे तुमकां सदांच आसतलो.